हॅलो एवरीवन, आयज आमी करूया ही कुल्ल्यांची शाकोती। तेज्या खातीर ह्यो हांवें कुल्ल्यो बऱ्यो क्लीन करून घेतल्या। ह्यो गांवठी कुल्ल्यो, सो ह्यो बऱ्यो टेस्टी आसता। चला तर आतां आमी हेजो मसालो काडून घेवया। तेज्या खातीर हे सगळें हांवें लवंगां, मिरयां, ही बडीशेप, खसखस, सुखी कोथमीर, ह्यो मिरसांग्यो, जायफळ, पत्री आणि सिनेमन स्टिक हे घालून सगळें हांव हे ड्राय रोस्ट करून घेता। सेपरेट हे सगळें आमी ड्राय रोस्ट करून घेवपाचे। पयलीं हांवें लवंगां घेतल्या, मागीर मिरयां घेतल्या, अशें करून आमकां हो सगळो मसालो ड्राय रोस्ट करून घेवप। चड अशें करपून घेवप ना, मातशें तेजो कलर चेंज जाता म्हणल्यार हे काडून घेवप। चड भाजल्यार ते मागीर टेस्ट तेजी दुसरी लागूंक शकता। खसखस मातसो कलर चेंज जायसर भाजून घेवया। हे सगळें आमी लो फ्लेमीचेरूच भाजून घेवपाक जाय। आतां हांव ह्याच कायलीन हो घालता तेल आनी हो कांदो घालून बरें मिक्स करता आनी वांगडा घालता ही लसूण आनी तो कांदो बरो गोल्डन ब्रावन जायसर भाजून घेता। मागीर घालता हे आलें आनी तेंवूय बरें भाजून घेता। कांदो गोल्डन ब्रावन जातकीर आमी हितून घालया आतां टोमाट मातशें सॉफ्ट जायसर आमी भाजून घेवया। पळयात, टोमाट भाजला म्हणटकीर आतां आमी घालया ही सोयूय बरी लो फ्लेमीचेर आमकां भाजून घेवपाक जाय। असो एक नायस अरोमा येतलो तितूंतल्यान, तेन्ना म्हणल्यार मागीर आमकां कळटलें की आमची सय जाल्या। मागीर हांव घालता ही हळदीचो पावडर आनी परत मातशें एकदां मिक्स करून घेता। हो मातसो मसालो थंड जातकीर आमी एका मिक्सराच्या आयदनान हो सगळो मसालो आमी वांटून घेवया। पयलीं हो आमी ड्राय रोस्ट केल्लो तो मसालो घालया। मागीर आतां ही घालता हांव सय जी आमी भाजून घेतलेली ती, आनी तितून 1 कप उदक घालून ही हांव बरी वांटून घेता। पळयात, हांवें वांटल्या। आतां एका तोपान हांव तेल घालता आनी एक कांदो घालून तो मातसो गोल्डन ब्रावन जायसर हांव फ्राय करून घेता। मागीर हांवें घातले ह्यो कुल्ल्यो आनी 2 मिनटां हांव परतून घेता आनी तितून 1/2 कप उदक घालून त्यो मातश्यो मिक्स करून हांव 5 मिनटां बॉयल करपाक दवरता। मागीर आतां हांव धाकण उक्तें करून मातशें एकदां मिक्स करून आमी जी वांटून घेतलेली ती आमकां आतां मिरसांग घालपाक जाय आनी आमकां जाय तितलें आमी उदक घालून हें सगळें आमी मिक्स करून घेवया। म्हाका जाय तितलें हांवें एडजस्ट करून उदक घातलां। तुमकां कितलें तुमी जाय तितलें तुमी एडजस्ट करून 1 कप उदक घातल्यार सुद्दां जाता। हे धबधबीतूच बरें लागता। आनी हांवें लास्टाक घातला मीठ आनी कोथमिरेचो पालो। तुमी बीन ही अशी रेसिपी म्हाज्या तरेन करून पळयात आनी म्हाका कमेंटान सांगपाक विसरनाकात की म्हाजी रेसिपी कशी आशिल्ली ती। तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करात, लायक करात आनी थँक्यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।